नमस्कार. गोंयकारपण वो गोंयची डिस्टिंक्ट आयडेंटिटी सांबाळून दवरची काय तिची कितें घडटा तें घडूं दी म्हणून सोडून दिवची असो प्रस्न गोंयकारां मुखार आज उबो आसा. गोंयांत कांय लोक घरांत कोंकणी उलयनात अशें मुख्यमंत्री सावंत हांणी शेणै गोंयबाब जयंतीच्या सुवाळ्यांत उलयतना म्हळें. खरें तें. कांय कुटुंबांनी घरांत कोंकणी उलयनात. हाजी 3 वेगळीं कारणां आसात. पयलें कारण हें इतिहासांत फाटीं वता सुमार 300 वो चड वर्सां फाटीं. 1684 वर्सा पुर्तुगेज राजवटकेन कोंकणीचेर बंदी घाली आनी तेन्ना व्हायसरॉयाक फ्रांसिस्कान पाद्रीनी सांगलें की सगल्यांक पुर्तुगेज शिकोवपाक 3 वर्सां पुरो म्हणून. तसो प्रयत्न केलोय तांणी, पूण तो फळादीक जावंक पावलो ना. गोंयांतल्या फकत एका ल्हानशा वर्गा पुरतो तो फळादीक जालो. त्या वर्गांतल्या कुटुंबांनी पुर्तुगेज रिगली आनीक हें घडिल्ल्या पुर्तुगेजाक जाय आशिल्लें. हाचें कारण तांकां फकत धर्मांतर करून प्रस्न सुटनाशिल्लो. धर्मांतरा बरोबरच संस्कृती बदलून तांकां पुर्तुगेज करप हो हावेस आशिल्लो. आनी तांकां पुर्तुगेज करतलो जाल्यार भास धरून सगली संस्कृती बदलून पुर्तुगेजीचेर हाडूंक जाय. पूण हे खातीर जो कितें प्रयत्न जालो ताका एक ल्हानसो वर्ग गोंयांतलो बळी पडलो आनी तो घरांत पुर्तुगेज उलोवंक लागलो आनी लागीं लागीं पुर्तुगेजा भशेन वागपाचो प्रयत्न करूंक लागलो. हें इतिहासांतलें कारण. आतां गोंय मुक्त जाय मेरेन, गोंयचे सुटके मेरेन ही परिस्थिती उरली आनी ती समजूं येता कित्याक पुर्तुगेज राजवटकेंत तशें घडपाचें. बरें, कोंकणीचेर बंदी घालपाचो जो कायदो केल्लो तो फाटीं घेतलो म्हणपाचें इतिहासांत कांयच मेळना. हळू हळू तो फाटीं पडला आसूंक जाय कित्याक तो फाटीं घेतलो अशें म्हणपाचें खंयच दस्तावेजांत मेळना. म्हणटकच गोंयचे सुटके मेरेन ती परिस्थिती तशी उरली जाल्यार अजाप दिसना. पूण हांव तरी धरतालों की गोंयचे सुटके उपरांत हो वर्ग वो त्या वर्गांतले लोक आपलीं मुळां सोदूंक लागतले आनीक परत देशी संस्कृतायेंत येवपाचो प्रयत्न करतले. तशें घडलें ना. बदल इतलोच जालो की पुर्तुगेज भाशेची सुवात इंग्लीश भाशेन घेतली. म्हणजे घरांत जर पुर्तुगेज उलयताले जाल्यार ते सुवातेर इंग्लीश उलोवंक लागले. भायरूय बी मागीर इंग्लीश उलोवंक लागले. अशे रितीन इंग्लिशीचें म्हत्व वाडलें. हें जालें एक कारण. दुसरें कारण, सुटके उपरांत ह्या वर्गान पुर्तुगेजीच्या जाग्यार इंग्लीश आपणायली आनीक मासीस फॉलो द क्लासीस हे प्रमाणें दुसरे उरिल्ले वर्गांतले जे लोक शिकले, इंग्लीश हायस्कुलांनी वचून शिकले, फुडें घडये
दुसरे कडेन वचून कॉलेजांनी इंग्लीश शिकले, तेय बी तांच्याच मार्गान गेले. कितले गेले हें सांगप कठीण, पूण आनी कांय लोक त्याच मार्गान गेले आनी ते घरांत कोंकणी उलोवपाची तांणी सोडली. ते सुवातेर इंग्लीश येयली. तिसरें एक कारण अशें की गोंयांतल्या कांय हायस्कुलांनी नेम केल्ले आसात की हायस्कुलाच्या आवाठांत वो हायस्कुलाच्या वाठारांत वो हायस्कुलांत कोंकणी कोणूय विद्यार्थीनी उलयली जाल्यार तिका वो ताका दंड फावता. म्हणजे कोंकणी उलोवची न्हय म्हणपाचो एक नेम तो जालो आनी कोंकणी उलोवपाक विद्यार्थी फाटीं सरूंक लागले, कित्याक उलयल्यार दंड फारीक करचो पडटा. इतलेंच न्हय तर ह्या हायस्कुलांनी भुरग्यांच्या पालकांक आवय बापायक आपोवन हाडले आनी तांकां सांगलें की भुरग्याक जर बरी इंग्लीश येतली उलोवपाक जाल्यार तुमी घरा कडेनूय ताजे कडेन इंग्लीश उलोवंक जाय. म्हणटकच ज्या आवय बापायक इंग्लीश उलोवंक येताली, सगळ्या आवय बापायक कांय येनाशिल्ली, ती उलोवंक लागली, कित्याक जण्याक आवय बापायक आपल्या भुरग्याक बरें शिकप मेळिल्लें जाय आनीक ताणें बरें इंग्लीश उलयल्लें बी जाय. म्हणटकच हायस्कुलांतल्या शिक्षकांनी वो जाळवणदारांनी जें सांगलां तें मानून घेवन तांणी भुरग्यां कडेन इंग्लीश उलोवपाक सुरवात केली. म्हणटच त्या घरांनी बी इंग्लीश पावली आनी जंय इंग्लीश सुरू जाता थंय कोंकणी बंद पडटा. म्हणटकच आदी पुर्तुगेज राजवटकेक लागून एक घडलें, मागीर गोंयचे सुटके उपरांतूय बी आनीक लोकांनी तोच मार्ग आपणायलो आनी आयज लेगीत नवे पिळगेक हें हो अनुभव घेवचो पडटा की घरा कडेन बसून तुमी इंग्लीश उलयात, कारण इंग्लीश उलोवपाची संवय जावपाक जाय म्हणून. हातूंत चिंत करपा सारको विशय आसा. भोव करून फुडल्या पिळग्यां संबंदान वो आतां ज्यो भुरग्यांच्यो पिळग्यो आसात तांच्या संबंदान, जाणट्याचो हो प्रश्न न्हय. तें अशें की एक फावटी हें भुरगें घरांतूय इंग्लीश उलोवंक लागलें, हायस्कुलांतूय आनी हायस्कुलाच्या वाठारांतूय इंग्लीश उलोवंक लागलें की तें कोंकणी सोडटा. तें कोंकणी पसून तुट्टा आनी कोंकणी पसून तुटप म्हणजे देशी संस्कृताये पासून तुटप, गोंयच्या अस्मिताये पसून तुटप, गोंयकारपणा पसून तुटप. म्हणटकच हें तुटप आज आमच्या नव्या पिळग्याच्या संबंदान घडूंक लागलां. हाका डिनॅशनलायजेशन म्हणूंक जायना, पूण हांव खात्रीन ताका डिकल्चरायजेशन म्हणटलो, कारण हांगा संस्कृतीच बदलता. जे संस्कृतीची पाळां मुळां आपले भाशेंत आसत ती भासूच जशी कुशीन पडली ती पाळां मुळां उमटतात आनी मागीर संस्कृती बी बदलता. थंय बळजबरी आशिल्ली आदी, ती बळजबरी आतां लोकशायेंत ना. आमच्या सुटके उपरांत जें स्वातंत्र्य आमकां मेळ्ळें आनीक लोकशाय मेळ्ळी तातूंत ती बळजबरी ना. जे कोण मासीस फॉलो द क्लासीस ह्या मार्गान गेले ते आपखोशेन गेले, तांकां ते कोणें कर म्हणून सांगूंक ना. आतां ह्या भुरग्यां संबंदान ती आपखोशेन करतात अशें म्हणूंक जावचें ना. हांगाय ना म्हणत जाल्यार थोडीशी बळजबरी आसा, तांचेर प्रेशर आसा
आवय बापायचेर प्रेशर आसा आनी म्हणून तें घडूंक लागलां. ह्या तिनूय कारणां जर एकठांय केलीं जाल्यार दिसून येता तें अशें की जे लोक घरांत कोंकणी उलयनाशिल्ले उलयनात तांचो आंकडो उणो जावचे सुवातेर वाडला आनी घडये तो वाडत वता. ही भिरांत. हें जर अशें घडूंक लागलें जाल्यार मागीर गोंयकारपणाक कांय अर्थ ना आनी मागीर ह्या लोकां मदीं देशी संस्कृती उरपाची ना. देखून मागीर कोंकणी भास, कोंकणी गितां आनी कोंकणी संस्कृताय ही उतरां सगळीं पोकी पोली जातलीं. म्हणटकच ही भिरांत आमचे मुखार आसा आनी हाजेर कितें उपाय करचो हो जणेकल्यान थारावपाचो. हो कांय सरकारान कायदो करून प्रश्न सुटपाचो न्हय, लोकां समजना. आतां हाजेर उपाय कितें आसा काय कितें हो प्रश्न येता. उपाय आसा. करपाची इत्सा आसली जाल्यार उपाय आसा. एक उपाय सरकारा कडेन आसा आनी तो ह्या शिक्षणीक मळा वयलो. सरकारान अभ्यास करूंक जाय ह्या विशयाचो. जर सरकाराच्यान ह्या हायस्कुलांक आदेश दिवं येता की असो नेम करचो न्हय, हो देशी संस्कृतायेचे आड आसा, तो नेम केल्लो आसत जाल्यार फाटीं घेवचो, तो बंद करचो, अशें जर सरकार करूंक शकता जाल्यार ताजेर सरकारान विचार करूंक जाय. आनी कांय हायस्कुलांनी ही जी रीत आपणायल्या ती बंद करपाचो प्रयत्न जावंक जाय. हें सरकारा कडल्यान जावंक जाय. पूण आमी जो लोक आसा आमच्याय कडेन कांय उपाय आसात आनी ते उपाय बी बरे परिणामकारी इफेक्टीव जावं येतात. गोंयांत देशाच्या वेगळ्या वेगळ्या प्रदेशांतल्यान लोक आयल्यात व्यापारा खातीर. तो अधिकार तांकां कॉन्स्टिट्युशनान दिल्लो आसा. म्हणटा ताणें कितें चूक केल्या अशें आमच्यांनी म्हणूं नजो वा आमचेर आगळीक केल्या अशेंय म्हणूंक जायना. ते हांगा येवन व्यापार धंदो करतात. कोण हार्डवॅराचो धंदो करता, कोण भाजी फळां विकपाचो धंदो करता, कोण मिठायचीं दुकानां घालता आनीक अश्यो तरेक तरां वेगळ्या वेगळ्या तरांचो व्यापार हे लोक करतात आनी हे गोंय भायल्यान आयिल्ले. तें करपाचो तांकां अधिकार आसा. पूण हांगा भाशेचो संबंद येता आनी थंय म्हजे नदरेन आमी लोक चूक करतात. आमी कितें करतात, तो जर मनीस गोंयकार न्हय अशें आमकां दिसलें जाल्यार आमी हिंदींतल्यानच सुरवात करतात. कशी आसूं ती हिंदी, मोडकी तुडकी कशीय आसूं, पूण आमी तो गोंयकार न्हय हें लक्षांत धरून हिंदींतल्यान सुरवात करतात आनी मागीर तो हिंदींतल्यान आपले मोडके तोडके हिंदींतल्यान जाप दिता आनी अशे तरेन हिंदींतल्यान हो सगळो वेव्हार चलता. आमीच जर अशें सुरवात हिंदींतल्यान केली तो हिंदी उलयतलो, ताका ती सोंपी जाता. ताजीय भाशा खंयची दुसरी आसूं शकता, पूण ताका हें सोंपें जातकच परिणाम असो जाता की तो कोंकणी शिकपाचे कसलेच कश्ट घेना, कारण घेवपाची गरज ताका दिसना. येता तें गिरायक थळावें तें जर ताजे कडेन हिंदींतल्यान उलयता आनी तो जर हिंदींतल्यान आपलो व्यापार करूंक शकता जाल्यार तो कोंकणी कित्याक शिकूंक वतलो आनी कोंकणी कित्याक उलोवंक वतलो. ताणें शाळेंत वचूंक जाय अशें ना कोंकणी शिकपाक.
उलयता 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 मनीस शिकता. उलोवपाचो प्रश्न तो, बरोवपाचो प्रश्न ना हांगा. पूण जर ताका ती गरज दिसना जाल्यार तो कित्याक उलोवंक वतलो? तो उलोवंक वचना. आनी म्हजे नदरेन हांगा हे गजालीक जापसालदार आमी. आनी आमी ती चूक इतली फुडें व्हरतात केन्ना केन्नाय की गोंयकाराच्या दुकानांत भितर सरल्यारूय बी हिंदीन सुरवात करतात. आनी मागीर तो सांगता हांव गोंयकार, तूं म्हजे कडेन हिंदी कित्याक उलयता काय म्हणून. ही पसून परिस्थिती आयल्या. म्हणटकच जर आमकां आमच्या भाशेचो अभिमान आसा ती सांबाळून दवरूंक जाय, कित्याक तिजेर आमची संस्कृताय आदारून आसा, जाल्यार आमी खंयच्याय दुकानांत भितर सरतना, खंयच्याय व्यापाऱ्या कडेन उलयतना कोंकणीनच सुरवात करूंक जाय. घडये सुरवातीक ताका अडचण जातली. अशेंय जावंक शकता की तूं कोंकणीन उलयता, तो हिंदीन उलयता, कांय नज. पूण कोंकणी उलोवपाचें सोडूंक जायना. एक दीस तो हळू हळू कोंकणी शिकतलो आनी कोंकणी उलोवंक लागतलो. नाजाल्यार तो कोंकणी शिकूंक वचचो ना. आमी दुसरी भास उलयतले आनी हाका लागून कोंकणी फाटीं पडत वतली. हें घडूंक फावना. आतां हो प्रश्न फक्त व्यापाऱ्यां पुरतोच अशेंय न्हय. कचेऱ्यो आसात वेगळ्यो वेगळ्यो. सरकारी कचेऱ्यो आसात, खाजगी कचेऱ्यो आसात, बँको आसात. आमी वचून कावंटराचेर आशिल्ल्या मनशा कडेन हिंदींतल्यान किंवा इंग्लिशींतल्यान सुरवात करतात. म्हणटकच मागीर थंय जो मनीस बसला, दादलो किंवा बायल, ती बी हिंदी किंवा इंग्लीश तांकां खंयची बऱ्याक पडटा ती भास उलयतात. कोंकणी परत फाटीं पडली. आमी चुकनासतना खंयच्याय कचेरेंत भितर सरतकच सरकारी तर दुबावच ना. आनी हांगा एक सरकाराचें कर्तव्य आसा. सरकारान आपल्या सगळ्या कर्मचाऱ्यांक सांगूंक जाय की लोकां कडेन उलयतना थळावे भाशेंतल्यान उलयात, राजभाशेंतल्यान उलयात. कित्याक हें लोकांचें राज्य, लोकांची भाशा राजभाशा जाल्ली आसा. तेन्ना तुमी इंग्लीश वो दुसरी खंयची भास उलयनासतना लोकां कडेन कोंकणींतल्यान उलयात. म्हणटकच तो शेतकार आसूं, तो कामगार आसूं, तो कोणूय आसूं, शिकिल्लो आसूं, शिकनाशिल्लो आसूं, ताका उलोवपाक आडखळ जावची ना. आनीक कितें जें ताका सांगूंक जाय तें तो सारकें सांगूंक पावतलो. ताका बरोबर दुसरो आदोगाद वो दुसरो कोणूय एजंट बरोबर अदूभाशी बरोबर व्हरचो पडचो ना आनी पडूंक फावना. हें सरकारान आपल्या कर्मचाऱ्यांक सांगूंक जाय. आनी हेर आस्थापनां जीं आसात भारत सरकाराची, बँकां सारकी, पोस्ट ऑफिसा सारकी, थंय बी जे कावंटराचेर लोक बसतात तांकां कोंकणी उलोवपाचे आदेश मेळचे अशी वेवस्था जावंक जाय. पूण ताजे पयलीं आमी सुरवात करतना कोंकणींतल्यान करूंक जाय हें चड म्हत्वाचें. कारण आमीच जशें हिंदी वा इंग्लिशींतल्यान सुरवात केली मागीर तो कोंकणी कित्याक उलोवंक वतलो? कोंकणी बगर जर ताजें काम जाता जाल्यार तो कोंकणी शिकूंक आनी उलोवंक तरी कित्याक वतलो? वचचो ना. म्हणटकच हे रितीन लोकांनी आपली भास सांबाळूं येता. आनीकय कांय क्षेत्रां आसात वेगळीं वेगळीं जंय अभिमानान कोंकणी भास वापरप गरजेचें थारता. आमचे कितलेशेच भौशीक सुवाळे जातात आनी कांय सुवाळे हांवें अशे पळयल्यात की मुखार बसल्यात ते सगळे लोक ऑडियन्स गोंयकार आसता. सगळ्यांक कोंकणी समजता अशें आसतनाय मायक्रोफोन मुखार येतकच कांय जाणांक इंग्लिशीन उलोवपाची मोठी कूय येता. कित्याक जाय असलीं अडेचीं सवंगां? लोक मुखार बसलो तो तुजोच,
तूं प्लॅटफॉर्मा वयल्यान सकयल देंवतकच ताजे कडेन कोंकणीन उलयता, जाल्यार थंय प्लॅटफॉर्माच्या वेल्यान उलयता आसतना तुका दुसरी भास कित्याक जाय? म्हजे नदरेन हें घडये इन्फेरियोरिटी कॉम्प्लेक्सांतल्यान येता, न्यूनगंडांतल्यान येता, की आपल्याकय इंग्लीश येता, आपल्याक ती येना अशें कोणेंय समजुचें न्हय, आपुणूय इंग्लिशींतल्यान बरो उलोवंक शकता हें दाखोवपाचे प्रयत्नांतल्यान हें घडटा, नाजाल्यार हें अशें घडपाची गरजच ना. हें संवसारांत खंयच घडना. संवसारांत सगळे कडेन जंय आपली भास, आपले भाशे विशींचो अभिमान आसा, थंय आपल्या लोकां मुखार उलयतना दुसरी भास कोण वापरचोच ना. जपानी मनीस वापरचो ना, चिनी मनीस वापरचो ना, रशियन मनीस वापरचो ना, जर्मन मनीस वापरचो ना, इंग्लीश मनीसय वापरचो ना. म्हणटकच हो न्यूनगंड आमचे भितर कित्याक आयला हो एक वेगळो प्रश्न. पूण तो आसा ही गजाल खरी, नाजाल्यार कितल्याशाच सुवाळ्यांनी गरज नासतना आमकां स्वताची भास आसतना ती भास कुशीन दवरून दुसरे भाशेंतल्यान उलोवपाची एक वायट संवय जाल्ली आसा, ती बी आमीच मोडची पडटली. ती मोडपाची गरज इतल्या खातीर आसा की ती जर वाडत गेली जाल्यार मागीर परत भास कित्याक जाय आपली? मागीर इंग्लीश भास आनी इंग्लीश संस्कृताय सगळी आपणावया असो विचार येवं येता. तें जर घडूंक फावना जाल्यार आमचे भाशेंतल्यान उलोवपाचो प्रयत्न तरी जावंक जाय. कांय जाणांक भंय दिसता म्हजी कोंकणी सारकी जावची ना, देखून हांव कोंकणी टाळटा आनी इंग्लिशींतल्यान उलयतां. हागा तूं इंग्लीश उलयता ती इंग्लीश मनशा भशेन जायना, हेंय तितलें खरें. म्हणटकच कोंकणी कशीय जावं ती उलय तूं. उलोवपाक तुका कांय अडचण ना न्ही, आनी उलयतना तुका एक उतर कोंकणींतल्यान मेळ्ळें ना जाल्यार घे खंयच्याय भाशेंतलें. पुर्तुगेज घे, इंग्लीश घे, मराठी घे, हिंदी घे, खंयच्याय घे. कांय अडखळ ना तातूंत. सगळें उलयतना अशेंच चलता. पूण तो एक कॉम्प्लेक्स जो आमच्यांत आसा की आपल्याक उणाक लेखतले, आपल्याक कमी लेखतले आनीक म्हणून ती उलोवप ना. हो अनुभव हांवें 5 वर्सां गोंयचे विधानसभेंत घेतला. कांय मंत्री आनी कांय आमदार हे व्हडलीशी इंग्लीश बरी आयली ना तरी हट्टान इंग्लिशींतल्यान उलयताले, आनी हाजो परिणाम असो जातालो की ज्या आमदारांक इंग्लिशींतल्यान उलोवंक येनाशिल्लें, येना आमकां सगल्यांकच येता अशें ना न्ही ते उलयत नाशिल्ले, ते मोने रावताले, ओगी रावताले. कारण ताका तो कॉम्प्लेक्स निर्माण जातालो. हेर कितलेशे जाण इंग्लिशींतल्यान उलयल्यात आनी आपल्याक कांय इंग्लीश उलोवंक येना, म्हणटा आतां आपणें दुसरे भाशेंतल्यान उलयल्यार तें उणेपणाचें दिसतलें अशें ताका दिसतालें, आनी म्हणून ते उलयनाशिल्ले. आनी जेन्ना राजेंद्र आर्लेकार हे सभापती आसतना कोंकणीक आनीक इल्लीं दारां उक्तीं जालीं विधानसभेंत, तेन्ना मेकळेपणान सगळे उलोवंक लागले. हो फरक. आनी हो फरक भायरूय जावपाची गरज आसा. हो फरक घरांनी जावपाची गरज आसा, हो फरक बाजारांत जावपाची गरज आसा, हो फरक भौशीक सभांनी, बसकांनी आनी मेळाव्यांनी जावपाची गरज आसा. कित्याक दुसरें संवंग घेवपाक जाय? आमचे कडेन भासच नाशिल्ली जाल्यार गजाल वेगळी, पूण भास आसा न्हय आनी त्या भाशेंतल्यान सांगूंक जाता न्हय. आतां भौशीक मळाचेर हें खुबशें उणें जालां. म्हाका उगडास जाता 1963 लोहिया मैदानाचेर आमी कांय जाण कोंकणींतल्यान उलयल्ले म्हणून आमचेर फातर मारिल्ले. ते फातर मारपी मराठीवादी आशिल्ले, कोंकणींतल्यान उलयिल्लें पसून तांकां सोंसनाशिल्लें. ती परिस्थिती आज उरूंक ना. आज राजकीय सभा जावं
सामाजीक सभा जावं कसल्योय सभा जावं भौशीक सभांनी लागीं लागीं सगळेच कोंकणी भाशेन उलयतात, कारण लोकांक समजता ती सगळ्या लोकांक समजता ती वो चडांत चड लोकांक समजता ती म्हणटकच हें लक्षांत धरून आमी लोकांनी हो मार्ग आपणावपाची गरज आसा. आनी अशें घडलें आनी तातूंत आमी जैतवंत जावंक पावले जाल्यारच हो प्रस्न आमकां जाय तसो सुटावो जावं येता. हें आमीच पयलेच फावटी करतात अशें न्हय. तमिळनाडू आनी केरळ ह्या 2 राज्यांनी वचून पळोवचें. केदो अभिमान ते आपले भाशे विशीं बाळगितात तो. दुसऱ्यो भाशा आयल्यो तरी ते जाता तितले आपली भास उलोवपाचें सोडनात. हो अभिमान आनी ताका लागून भास आनी संस्कृताय तिगूंक पावता, नाजाल्यार ती तिगना. आमकां मुंबयचे भशेन जर कॉस्मोपॉलिटन जावपाचें आसा तर गोंयकारपण म्हणटा तें गुठलावन माळ्यार उडोवचें पडटलें. पूण जर गोंयकारपण राखून दवरतले, गोंयची डिस्टिंक्ट आयडेंटिटी राखून दवरतले, तर आमची संस्कृताय आनी अस्मिताय राखून दवरपाची गरज आसा. आनी ती संस्कृताय आनी अस्मिताय राखून दवरतले जाल्यार आमची कोंकणी भास राखून दवरपाची गरज आसा आनी दरेक कडेन ती उलोवपाची गरज आसा. आतां कोणूय म्हणटलो की म्हजे मुखार ऑडियन्स जर मराठी मनशांचे आसले जाल्यार कितें करचें? तुका मराठी येता जाल्यार तांचे कडेन तूं मराठीन उलय. कित्याक ते मराठी भाशे. लोक इंग्लीश आसा. इंग्लंडांतल्यान आयिल्ले पर्यटक आसात आनी तांकां कितेंय तरी म्हायती दिवंक जाय. तूं इंग्लिशींतल्यान उलय. हिंदी लोक आसा, हिंदींतल्यान उलय. पूण आपल्याच लोकां मुखार दुसरी भास कित्याक जाय? जर मुखार बशिल्ले सगळे गोंयकार आसात जाल्यार मागीर दुसरी भास आसपाचें कारणच ना. हो मार्ग आमची भास उलोवन, बरोवन आनी आमची संस्कृताय आनी अस्मिताय हाजे कडेन तिजी आनिकूय घट्ट सांगड घालून सांबाळपाचो वावर आमचे मुखार आसा. आनी हो वावर सादो न्हय. हांगा अभिमान जाय, हांगा प्रयत्न जाय आनी हांगा एक निश्चित हावेस जाय आनी त्या हावेसा फाटल्यान निश्ठ जाय, लॉयल्टी जाय. तुजे कमिटमेंटा कडेन तुजी लॉयल्टी जाय. 2 दीस केलें आनी सोडून दिलें पावचें ना. देखून आमचे गोंयकारांचें कर्तव्य आयच्या पावंड्यार थारता तें अशें की आमी दरेक कडेन आमची भास उलोवची. जंय सामकीच गरज आसा थंय मागीर दुसरी भास उलोवं येता. ती कारणां वेगळी आसतात. पूण जाता तितले आपले भाशेचो वापर करीत रावप हें गरजेचें जर आमी आमचें गोंयकारपण सांबाळूंक सोदतात तर. इतल्याचेर आज हांव हांगा थांबतां. तुमकां मानवतलें अशें हांव धरतां. मानवलें ना जाल्यारूय ताजेर विचार जावचो इतलें मागतां. सगळ्यांचें बरें जावं.